नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां अस्तंत बंगालाच्या भेटीर आसतले. प्रधानमंत्री आपल्या भेटी वेळार नादिया जिल्ल्यांतल्या रानाघाटा हांगा राष्ट्रीय महामार्ग प्रकल्पांचे बुन्यादी फातर बसयतले आनी उक्तावण करून सभेत उलोवप करतले. सुमार 32,000 कोटी रुपया मोलाच्या 2 राष्ट्रीय महामार्ग प्रकल्पाचे उक्तावण ते करतले. प्रवास वेळ सुमार 2 वरां उणो करपाक ते मदत करतले, जाका लागून वाहनांची वेगान आनी सुगम हालचाल सुनिश्चित जातली. तशेंच प्रधानमंत्री फाल्यां सावन 2 दिसांच्या आसामाच्या भोंवडेर आसतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी जॉर्डन, इथिओपिया आनी ओमान ह्या 3 राष्ट्रांच्या भेट सोंपयली. ह्या भोंवडे वेळार वेगवेगळ्या वाठारांनी जायते म्हत्वाच्यो कबलाती जाल्या. तांच्या 3 राष्ट्रांच्या भोंवडेच्या निमण्या पावण्यार भारत आनी ओमान हांचे मदीं काल जायते करार आनी समजिकायेची कबलाती केल्यात. ओमानाच्या सुलतान हैतम बिन तारीक हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां भारत ओमान संबंदात तांणी केल्ल्या अपवादात्मक योगदाना खातीर आनी तांच्या दृश्टिकोना खातीर ऑर्डर ऑफ ओमान पुरस्कार फावो केलो. इथिओपियाच्या संघराज्य लोकशाय प्रजासत्ताकाचे बायलां आनी समाजीक वेव्हार मंत्री एरेगोगी तेसेफाये हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या भेटी वेळार जाल्ल्या कबलातीचो आपल्या देशाच्या बायलांक मजत आनी फायदो मेळटलो अशें तांणी नदरेक हाडलें. Ministry is responsible to work on women, children, youth, people with disability, and also the social protection system in the country, looking after poor and vulnerable people in Ethiopia. राष्ट्रीय राजधानीत हवेचो दर्जो इबाडीत आशिल्ल्यान दिल्ली सरकार 10,000 शाळेच्या वर्गांत एअर प्युरिफायर बसयतले. मंत्री आशीष सूद हांणी हें सांगलें. ह्या प्रकल्पा खातीर निविदा प्रक्रिया पयलींच सुरू जाल्या अशें तांणी मुखार सांगलें. फाटल्या सरकारान राष्ट्रीय राजधानीच्या ग्रीन बेल्टान हवेच्या दर्ज्याचेर नियंत्रण दवरपी 30% केंद्रां स्थापन केल्यात असो दावो सूद हांणी केला. 10,000 एयर प्यूरिफायर हम बच्चों के क्लासरूम्स में लगाने जा रहे हैं, जिसका टेंडर हमने आज फ्लोट कर दिया है. ऐसे अनेक क्रांतिकारी काम हर विभाग में हुए. मुख्यमंत्री जी के निर्देश पर हर विधानसभा में एक मैकेनिकल स्वीपर लगाना चाहते हैं, जिससे धूल उड़नी कम हो. ये सब दीर्घकालिक योजनाओं के काम है. उन सब प्रक्रियाओं में हम गुजर रहे हैं. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी हैदराबादात राज्य भौशीक सेवा आयोगांच्या अध्यक्षांच्या 2 दिसांच्या राष्ट्रीय परिशदेचें उक्तावण केलें. नागरी सेवकांक भरती करतना भौशीक सेवा आयोगांनी प्रामाणीकपणान प्राधान्य दिवपाची गरज आसा हाचेर तांणी मार्गदर्शन केलें. तेलंगणाचे राज्यपाल जिष्णू देव वर्मा हांणी भरती प्रक्रिया आनी वेळा प्रमाण भरती करपाच्या सगळ्या पावंड्यार पारदर्शकतायेचेर भर दिलो. कायदेशीर रितीन भरती वेवस्था घटमूट करपा खातीर नलसाल विद्यापीठ, हैदराबाद आनी राज्य सेवा आयोगांचो सक्रीय सहभागाच्या वांगडा 100 म्हत्वाच्या निर्णयांचो संक्षेप तयार करपाचें काम सुरू आसा अशें भौशीक सेवा आयोगाचे संघटनेचे अध्यक्ष अजय कुमार हांणी सांगलां. UPSC has emerged as one of our most trusted government institutions. Its credibility for an impartial selection system and contributing to the creation of highly professional teams engaged in civil and public service is widely acknowledged. Different state public service commissions have also contributed to their respective states. Thus, UPSC and state public service commissions have been diligently fulfilling their constitutional mandate. संसदेन विकसित भारत रोजगार आनी आजिविका मिशनाची हमी ग्रामीण विकसित भारत जी विधेयक 2025 संमत केला. विकसित भारत 2047च्या राष्ट्रीय दृश्टिकोना कडेन जुळपी ग्रामीण उदरगत चौकटी स्थापन करपाचो यत्न ह्या विधेयकान केला. कायद्या खाला ज्या दरेका गांवगिऱ्या घरांतले वांगडी अकुशळ हाताचें काम करपाक स्वयंसेवक म्हणून काम करतात तांकां दर अर्थीक वर्सा 125 दिसांची पगार रोजगाराची कायदेशीर हमी दितले. पूल आनी बोगदो अभियांत्रिकी, दर्यावेलो अभ्यास, संरक्षण रसद आनी एकत्रीत येरादारी नियोजन ह्या सारक्या गंभीर क्षेत्रांनी गतीशक्ती विद्यालयान आपलें शिक्षणीक लक्ष खोलायेन वाडोवपाचो निर्णय घेतला अशें केंद्रीय रेल्वे, म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलां. भारतीय हवामान खात्यान आयज उत्तर प्रदेश आनी बिहारांत दाट धुके पडपाचो अदमास उक्तायला. उत्तर प्रदेश आनी उत्तराखंडांत थंड लारां अदमास तांणी मुखार उक्तायला. आयज सांजेवेळा चीनाच्या हांगझू शारांत जावपी संवसारीक बॅडमिंटन टूर फायनलींत भारताचे सात्विक साईराज रांकीरेड्डी आनी चिराग पासवान हांच्या मदीं मलेशियाचे मुखेल प्रतिस्पर्धी चिया आनी सो नुई थीक हांचो सामनो जाता. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.